गोवा 365 कोंकणी खबराचित्रा देवकार हांव समृता खणगांवकर पळयात खबरो विस्तारान. फाटल्या कांय दिसांनी राज्यांत पावसान घालून घेतले. साबार लोकांचें लुकसाण लेगीत केलें, खास करून शेतकारांचें. शेतकारांक सरकारा कडल्यान कसलीच मदत मेळूंक ना. शेती वेवसाय हे एकूच तांचें पोट आनी जगपाचें साधन जावन आसा. आतां तरी सरकारान शेतकारांचें घाराणें आयकून तांकां मदत करची अशें शेतकारांनी मागलां. आयकात. आज आमी आसात ते वेरोडा, तलवाडा वेरोडा ह्या जाग्याचेर आसात. आनी हांगा तलवाडा वेरोडा जितली फार्मर्स आसात, जितली शेतकार आसात, हे हांगा शेत रोयतात. जो जर 20 ते 22 शेतकार हांगा आसात. आज तुमी पळयतात की सरकार म्हणटा एक वटेन शेतकारांक आमी फूल सपोर्ट करतले, फूल सपोर्ट प्रायस दिता म्हण. पण तलवाडा वेरोडाचे जे शेतकार आसा तांकां आज पर्यंत सरकारा वटेन ह्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा वटेन तांकां 1 रुपयाची सुद्दां सबसिडी या 1 रुपयाचो फायदो म्हण तो जालना. कसली स्किम जी आसा ही हांकां आज मेळना. आज तुमी आमचे फाटल्यान पळयतात जो जर 20 ते 22 शेतकार हांगा आसात. हो जो पावस झडलो ह्या पावसान तांची जी शेत पिड्ड्यार जाल्या ती पळयात. ह्या शेतांक आतां कोंब येयले कडेन आसात आनी कोंब येवप म्हणलें जाल्यार हें शेत पिड्ड्यार जावप. हांगा हे लोक सांगता त्या कोताक हांगा मेशिनां येतालीं, पूण कित्या खातीर मेशिनां हांगा पावल ना ती तांकांय खबर ना. आनी हेज्याच कारणान आज हांगा हीं शेतां पिड्ड्यार जाल्ले कडेन आसा. हीं जर मेशीन टायम टू टायम पावतालें जाल्यार हेंची कदाचीत शेतां वाचता आसलीं. पूण हे शेतकार जे आसात, हे शेतकारांची हे हेजेरूय पोट भरतात. हेंचो दुसरो साधन कांयच ना न्हू. तेंची कोणी सर्विसेकूय ना, फक्त ह्या हेजेर ते पोट भरतात. जशें जाण्टेल्यान केल्लें त्या प्रमाणे हे आजुनूय शेत रोयत आसात. आज आमी प्रत्यक्ष तेंच्या फुड्यान उलयले आनी आतां आमी प्रत्यक्ष ह्या शेतां आसात त्या शेतां पळयलें जाल्यार खरें ह्या शेत आसा तें पिड्ड्यार जाल्ले कडेन आसा, हांकां कोंब येयले कडेन आसा. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन मागता ते आनी तशें सरकारा कडेन की बेगीच्या बेगीन आमकां कित तरी कंपेन्सेशन दिवचें म्हणून. आमगेलीं शेतां आतां आमी आजी पंचायत सावन रोयताय. ते शेतां आमकां कोणी ह्या वडांक केन्नाय मेशीन म्हूण तें पळयलें ना पंचायतीनी आनी कोणी हेजे फाटल्यान कोणी केल्लें ना. आतां हे मेशिनां हाडलीं 4 आमोल्या सावन येयल्लीं, हांगा पावलें तीं. आतां एक वर व्हरोन काबार जालीं. आमी त्या मिशिनां लागून रावताले. आतां आमी कितें करपाचीं? शेतां तीं किल्लोले तीं आतां गोवोरमेंटान पळोवपाचीं. आमकां आतां दिसपीस जालो तो तूं पळय. म्हणजे एक सांग, हे पावसा खातीर पिड्ड्यार जाली तुमगेली? पावसान पिड्ड्यार जाले आनी मेशीन एक पावटी येयली आनी पावल नाय न्हू. तेंगेली उदक सोडपाक बी लेट जाला. ते कॅनेला पूल बांदपाक लागले आनी उदक सोडपाक तें पावलें ना हांगा. म्हणटा आज हीं शेतां सामकी पिड्ड्यार जाली. हय, आज पिड्ड्यार न्ही. आतां आनी कितें करतले? कित्याक तुमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तुमकां कितें स्किमी बी दिता हेज्यो? ना ना ना, कांय केलें ना कोणी केन्नाय. ना ना, मेशीन कार येताय ते म्हणटा आपल्या सबसिडी मेळना आमगे शेताचेर. तुमी पयशे दिवना? हय, आमगे पयशे भरताले. ते कितें सांग दितले? आमगे शेत सगळें येणे कोरपोन गेले आनी आतां येता कोरपोन गेले ते शेताक मेशीन घालून मेशीन मेळना कित ना. आज आज पंच आमगे मोरोन गेल्या हे शेत रोवूंक लागल्यात आनी शेत पेडे जावन कांयच शेतां ना म्हणून आनी आमगे कांय वर घेयनाय म्हणून आतां कितें म्हण तें पळोवपा आमकां. बरें, एक सांग आतां हे शेत तुमकां परतें कितें करूंक मेळटा? आमकां कांय करूंक मेळना न्हू. आमकां कांयच करूंक मेळना. हांकां कोंब येयल्या? आतां आतां कोंब येयल्या. आतां रोव येयलो तो कितें करपाचो? आनी पयली कितें कशें लिवताले तुमी? पयली आमगे जोतान कसता ते हातीन लिवताले. पयली तशें जायना आसलें न्हू, आमगे बरें जाताले. आनी आतां मेशीन येयल्ल्यान तुमकां? मेशीन येयल्ल्यान आतां मेशिनां वचनाय आनी कितें ना, तें सामक पुरवता इतलें भितर मेशीन. ओके, म्हणटा आतां ह्या पावसानूय सामकी त्रास जाले? त्रास जाले, पावसान सगळीं उडयली न्हू. आतां कितें सरकारा कडेन मागता तुमी? हय, सरकारान आमी कितें जाल्यार हौशीन करपाक जाय न्हू. सरकारान जोवपा जाय न्हू. आनी कोण चयतलो? हें उदक सोडपाक लेट केलो आनी एक करोप मारली ते पीक बरोबर जालो ना आमगेली. मेशिनां येयले, मेशिनां हे पळय लेट येयलाय. पावस झडलो आनी ते मागीर पावसा लागून हे पळय सकल कणस मोडून सकल पडलें. तेका वयर कांय ना, कोंब येयले आसा कणसाक ते भशेन जाले आसा. म्हणटा आतां तुमगे हें सगळें लॉस न्हू? लॉस हय, एग्रीकल्चरान कितें पळयता आमकां गोवोरमेंटान. कितें दिसता तुका हें इतले त्रास करून रोवून जर अशें जाता? काम नण्णे पयशे, मेशिनां पयशे, बायलां सगळे साऱ्या पयशे ते दिसपेस जायना आमगे अशें करून पेड्यार जाल्यार. इतले दिसपेस जाता, खूब दिसपेस जाता. हय, गोवोरमेंट शेत रोवपाक जाय म्हणटा. हे पळय रोयले आमगे सारकी, पण आमच्या हाती येना. ते किल्लो हे पळय सकल पडले आसा कणसां मडन आनी वयल्या वयर किल्लला. ते तुमी पळयचें गोवोरमेंटान.
कितने वर्ष जाले आता शेत रोपा लागले पहिली सांग आणि आता या शेत सगळे हे जाईन गेला सगळे आग पडून सगळे कुसून गेला जरा तुमक सगळे लॉस ना वय आणि किती असं तुम्ही या शेताचे किती सांगपा सोदता तू गव्हर्नमेंटान किती आमकां हेल्प करपाक जाय गोवात्री सिक्स्टाय खातीर वेरोडा तलवाडा साकून रमेश नायक राऊत. काल वादळा सयत येयल्या पावसाक लागून कळंगुटे सावता वाड्यार गाडयेचेर झाड पडून गाडयेचे लुकसाण जाले. ही घडणूक काल रातया घडिल्ली. बेणयेच्या झाडा पोंदा ही गाडी पार्क करून दवरिल्ली. वाऱ्याच्या नेटान हे झाड मुनातल्यान मोडले आणि गाडयेचेर पडले. या घडणुकेत अधिक मोरजकाराच्या गाडयेचे लुकसाण झाले. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. विंटेज गाडयो चडशे लोक हांकां दायज ह्या नदरेन पळयनात, पूण त्यो राज्यातल्यो ऑटोमोबाईल इतिहास आणि संस्कृतायेचे प्रतिनिधित्व करतात. ह्यो गाडयो एक भावपूर्ण छंद म्हण सांभाळपी लोकांनी मात ह्या गाडया वयल्यान लागपी चड कराचेर कांय प्रमाणात थाकाय दिवपाची विनवणी सरकाराक केल्या. पळयात. विंटेज गाडयो हे एका वाठारांतल्या मोटारी संस्कृतायेचे चित्रण. ह्या वाहनांचे मालक हेर खंयच्याय दायजा प्रमाण ह्यो गाडयो सांभाळटात, पूण ह्या गाडयांच्या मालकांक ह्या वाहना वयल्यान टॅक्स भरपाक त्रास जाला, जो सुमार 4 फावटीन वाडला. एक्स्पो वेळार कार मालकांनी थळावो आमदार विजय सरदेसायाक सरकारा वटेनच्यान कांय करांतल्यान सुटका दिवपाची सुरवात करची अशी विनंती केल्ली. विजयान तांकां जाप दितना येवपी 4th विधानसभा अधिवेशनात हो प्रस्न मांडटलो अशें आश्वासन दिलें. मोठी म्हटल्यार आतां जे रोड टॅक्स बी आसा पळय ह्या गाडयांचे, ते 4 टायम्स वाडयल्या. म्हटल्यार विंटेज गाडी पयली म्हटल्यार तुमकां जाणा पोसपाक सामक्यो हेवी जाता, म्हळ्यार मेनटेन करपा म्हळ्यार सामके चड पयशे वयता. प्लस तुमी ते रोड टॅक्स इतलो वाडयला पळय. आतां मेन मोटीव आमगे सगळे ओनर्स जे वांगडा आयल्या, सो मेन मागे मोटीव आसा ते आमगे रोड टॅक्स कितें तरी कन्सेशन करपाचें म्हणून. आमी फ्री कर म्हणना पासींग बी, म्हणल्यार आतां ह्या गाडयेक न्ही थोडे कमी तरी दवरप न्ही. ताका लागून हांवें विजय सराक मातशें रिक्वेस्ट केला. आज आमच्या मतदारसंघांतल्यान जी क्लासीक कार म्हणल्यार विंटेज कारांची रॅली जी केल्या, ती साहिलान सांगला त्या प्रमाणे तांचो हेतू असो आसा की दे वॉन्ट टू क्रिएट अवेरनेस अबाउट अ गव्हर्मेंट पॉलिसी, अ रॉंग गव्हर्मेंट पॉलिसी. गव्हर्मेंट पॉलिसी चूक कित्या खातीर? एक म्हणल्यार ह्यो क्लासीक कार्स ज्यो आसात दे आर नॉट डॅड कार्स, दे आर सपोज टू बी द डॅड ऑफ ऑल कार्स. डॅड म्हणल्यार बापू ह्यो फॉल करता. त्या बापायक बरो राखपाक, ताका सिनियर सिटीजन म्हणून राखून दवरपाक सरकारान खरें तांकां इन्सेंटीव दिवंक जाय. ऑन द कॉन्ट्ररी द गव्हर्मेंट इज ट्रायंग टू टॅक्स देम 4 टायम्स मोर. आय थिंक द प्रायोरिटी ऑफ द गव्हर्मेंट इज गोईंग रॉंग, स्पेशली वेन इट कम्स टू प्रिझर्विंग हेरिटेज. दीज कार्स आर द हेरिटेज ऑफ अवर स्टेट. ते पोर्तुगेजा तेपाच्यो गाडयो जर त्यो कॅटेगरायज करूंक जाय जाल्यार सरकारान कॅटेगरायज करपाक जाय, आनी कॅटेगरायज करतकच त्यो तांणी राखल्या म्हणून तांकां इन्सेंटीव दिवंक जाय. टॅक्स बदल लागूंक जायना अशें म्हजें ओपिनियन. बट देन यू हॅव टू कॅटेगरायज द कार्ड टू से वीच इज एग्जॅक्टली अ विंटेज कार्ड, वीच इज अ क्लासीक कार्ड. दॅट द गव्हर्मेंट शूड डू, बट यू हॅव टू गीव दॅम इन्सेंटीव. इट इज नॉट अ पेईंग थिंग. ते तांचे एक हॉबी म्हणून ते करतात आनी तांकां प्रोत्साहन दिवप हें म्हाका दिसता सरकाराचें कर्तव्य जाता. यू शूड नॉट पूट एवरीबडी अंडर द टॅक्स ब्रॅकेट, बट यू शूड बी लुकींग एट इट इन वेरी ओपन माइंड, वीच आय वील टेक अप इन द असेंब्ली. आतां जें फुडलें सॅशन जावपाचें आहा, दीस इज अ सॅशन वीच इज अ मॉन्सून सॅशन. हांगा ट्रान्सपोर्ट डिमांड्साक हांव इश्यू रेज करतां. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. घेवया एक ल्हानसो विसो. विसो उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आयतारा कुंकळेचो बाजार बरो स्थापलो. कुंकळे नगरसेवकाच्या कागाळीची दखल घेत पालिकेन बाजाराची पळोवणी केली, पूण ह्या पळोवणे वेळार लोकांक 2000 रुपया दंड दिल्ल्यान कुंकळे बाजारात नगराध्यक्ष आनी नगरसेवका मदीं गाळ्यांचे फार पेटले. कुंकळे पालिकेचो आयतारचो बाजार कुफुसावत जाता म्हण नगरसेवकांनी जायत्यो कागाळी केल्ल्यो. ह्या कागाळीच्या आदारा वयल्यान आयतारा पालिकेन कुंकळेच्या बाजारात पळोवणी केली. ह्या पळोवणे वेळार नगरसेवकान बाजारात जायतो बदल केलो, खास करून ट्राफीक आणि बाजारकारांक व्यवस्थित लुगार दिवपाचे उतर नगरसेवक जॉन फर्नांडिसान दिला. ऐकात. डिस्कशन घातला की हिंगा मार्केटात सध्या पहिले जागे आमच्या गोंयकारांक दिवचे म्हणून आणि रस्तो सगळ्या सोडचो, रस्तो एनरोज केलो आहा. मार्केटात कोणाक वचपाक सध्या भितर सरपाक जाग ना, जाग खूप आहा,
पूण भितर येताय भितर येताय सॉर्ट आवट करपाक जाय म्हण आमी आयज इन्स्पेक्शन घातला. ओके कोण कोण इन्स्पेक्शन कोण कोण आसले आनी तुवें कंप्लेन केली म्हण आसली? इन्स्पेक्शन हांवें कंप्लेन दिली, लेटर दिली, सीओ दिली आनी चेअरपर्सन दिली हें तुमी इन्स्पेक्शन करचें म्हण. जे मार्केट इन्स्पेक्टर म्हणले आहा हांगा तेमी काम हें करचें म्हणून. कित्याक कोणें कोणें आतां इन्चार्ज केल्यार रस्ते ब्लॉक जाता, ट्रॅफीक जॅम जाता, त्या गाडी भितर जाय. पण ट्रॅफीक सगळें सॉर्ट आवट करचें आनी सिस्टमॅटिकली मार्केट दिवचें म्हणून. आतां आमगेलें न्यू की पयलीं कितें कोणें गेल्लें कितें चलतालें आमकां खबर ना. पूण आमी आतां चेंजीस हाडपाक जाय न्हू की लोकांक बरें आनी आमी करपाक जाय. मुगे म्हणी तें फाटली कोण केलां तें सोडून दिवपाचें. आतां आमी चेंजीस हाडपाक जाय. तेमी तेंच केलें आमी हेंच केलें आमची मदीं तेंच डिफरंस कितें आसा जाल्यार ह्या पोवणे वेळार नगराध्यक्ष आनी नगरसेवकां मदीं बरेच तापट कोफुसांव जाले. कोविडान लोकांक सारकी कसलीच येणावळ ना आनी तातूंत 2,000 रुपया फायन लोक बाजारांत येतलो तरी कसो असो नगरसेवक उद्देश नायकान हांणी केल्ल्या प्रश्नाक जाप दितात. नगराध्यक्षान गाळ्यांचे फार पेटयले आयकात. सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी पार्कींग दी म्हाका 2,000 रुपया. सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी, सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी पार्कींग दी म्हाका. उलयना फुडें कितें हें कितें लोकां बेश्टे धंदो करून त्रास पडला रायट कोण दिवं आपूण पगार आपूण पगार म्हणून बायक घेवन बायक उलोवपाक उठावपाक केलें पगार बायक घेवन. आज सकाळी म्हाका माझ्या कलीग राहुल देसायन फोन केलो सकाळ फुडें की आज कुंकळ्या मार्केटान कितें तरी बॉल चालू आसा म्हणून. आतां ताबडतोब मार्केटान येयलो आनी जर मार्केटान एका कपडेवाल्या कडेन फायन मारतले तांकां 2,000 रुपया फायन मारला. पयलीं म्हळ्यार 2,000 रुपया फायन मारपाचो कायदो खंयचो आनी ते फायन मारला तेजे रेडर रेट पसून तुमी पळयात. डिपार्टमेंट ऑफ सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी अँड एनवायरमेंट हांवें जेन्ना कन्फर्म केलें जी फायन आसा जी जेन्ना प्लास्टीक पोतयो यूज करता तांकां मारपाक जाता म्हणून. पूण ह्या हेजेर डिटेल्स ऑफ द ऑफेन्स दिला पार्कींग फोर व्हिलर अँड मोबाईल इन द मार्केट म्हणून. आता हेजो मिनींग आमकां खबर ना की डिपार्टमेंट ऑफ सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी जर तर पार्कींग फी म्युन्सिपालिटी ह्या हेजी पार्कींग फी जर काडटा जाल्यार हो मार्केट जालो डिपार्टमेंट ऑफ सायन्स अँड टेक्नॉलॉजीचो. हो कुंकळकाराचो मार्केट आनी कुंकळ म्युन्सिपालिटीचो मार्केट जालो ना. आनी तांकां हे पळय सकाळ पी पे विदीन 15 डेज म्हणून दिला आनी 2,000 रुपया फायन दिला. आज ह्या कुंकळ्याक बाजार करपाक लोक येतात. आज कोविडांतल्यान खूब वायट परिस्थितींतल्यान लोक मुखार सरले कडेन आसा आनी तांकां दिसाक तर 2,000 रुपया तुमी फायन मारपाक लायता तांकां ते जगतले कशे. फाल्यां मुखार लोक कुंकळ्या येतले कशे. आज कुंकळकारांनी पावणी घेतले कडेन आसा. पावणी घेतले तांकां कलेक्शन कशें जातले. फाल्यां आज कुंकळ्याचो बाजार बंद जातलो ते कितें लॉस वचपाचे हे सगळ्यांक विचार करपाचो प्रश्न आसा. सो तुका बॅड वर्ड्स म्हणपाक कारण कितें? बॅड वर्ड्स म्हणल्यार कितें? हांवें तेन्ना तेका क्वेश्चन केलो. हांव जेन्ना सदांच कितें रॉंग घडटा तेन्ना हांव सदां क्वेश्चन करता आनी जेन्ना क्वेश्चन करता तेजे कडेन आन्सर नासता तेन्ना बाय गो यू गेट आवट यू डोंट नो एनीथींग अशी ती उतरां ती खंय म्हाका खबर ना ते खंयच्या ह्या कॉलेजी कुंकळे सीएसाचो चेअरमॅन आसलो प्रिंसिपल आसलो त्या भुरग्यांक ही शिस्त दिला काय कितें म्हाकाय खबर ना. ही शिस्त दिन कुंकळकार तुमी हे केल्या काय कितें म्हाका हांव त्या कॉलेजीन शिकलो नासलो. पूण हे असले जेन्ना क्वेश्चन केलो जेन्ना काउंटर क्वेश्चन करता तेन्ना तो ऑनली आन्सर दिता आनी ही सगळे इल्लिगल आनी हे कुंकळकाराची नोंद घेवपाक जाय. जाल्यार आतां पळयात 12 वर्सां जालीं मोबायल वॅन लावन आपलो धंदो करून पोट भरतल्यांक स्वता कुंकळे नगरपालिकेन तांकां जागो दिल्लो. पूण अचकीत तांकां ती वॅन पालिकेन काडपाक लायली. पळयात आतां तें म्हणटा गाडी काड म्हणटा कारण काय सांगलेच ना आमच्या खातीर काळ असं सांगला तुका. तो म्हणता गाडी भितर घेवपा भितर घेवन असं म्हाका 12 वर्सां कडेन आसा म्युन्सिपाल्टीन घातला. म्युन्सिपाल्टी घालतकीर मागीर परत म्हाका त्या दिसा याटे घातला. तू हांगा गाडी भितर घालून कितलो ते जर काम करता 12 वर्सां प्रत्येक 12 वर्सां गाडी घालता भायर आशिल्ली भितर गोत्री 65 खातीर कुंकळेच्यान रमेश नायक राऊत.
मडगांवच्या व्हीव्हीएम श्री दामोदर कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्सान एक तरेचे बिझनस प्लॅन सर्त घडोवन हाडली. स्पर्धेत 60 जणांनी भाग घेतिल्लो आणि 3 आदले विद्यार्थी स्पर्धेचे परीक्षक आशिल्ले. दामोदर कॉलेजीचो कॉमर्स क्लब, उद्योजकता सेल, एल्युमिनी एंगेजमेंट सेल आणि इन्स्टिट्यूशन इनोव्हेशन काउन्सिल हांच्या जोड पावलान ही सर्त घडोवन हाडली. महाविद्यालयाच्या नव्या उद्योजकांक त्यांच्या व्यावसायिक कल्पनांक फावो तसो महसूल मॉडेल सादर करपाक एक माची दिवप ही या कार्यावळी फाटली मोख आशिल्ली. कॉम्पिटिशन इज अ गुड ऑपॉर्च्युनिटी फॉर आवर स्टुडंट्स टू शोकेस देअर टॅलंट, टू डिस्प्ले टू द आउटसाइडर्स व्हॉट बिझनेस आयडियाज दे हॅव. वी आर हॅपी दॅट आवर 3 जजेस आर आवर ओन अलुमनाय हू हॅव कम टू जज द कॉम्पिटिशन. Even the prizes have been sponsored by one of our alumni. So we have a good association, collaboration with our alumni. And definitely our students will get a good exposure by undergoing a presentation of their business skills and ideas. Well, it's a great opportunity for students to come in, present ideas. 10-15 years back, we never really had any platforms like this or anywhere. Even a public speaking platforms were not really available. So it's a wonderful thing that the college has done, the professors have done, and they are giving this opportunity for the students to come out with ideas, do brainstorming, work in group, because these are really important. These are the aspects on which you all are going to be living in future, that how do you work in a group, how do you do a presentation, how do you do a public speaking. Even speaking for 2 minutes without looking at something is really difficult. We used to find it almost impossible in our time. We just had a discussion regarding that. It's a wonderful opportunity. You all win, you all lose, it doesn't matter. You all come here, you all present, you all are not able to answer the questions also, it doesn't matter. You all try is the most important thing. This is what is going to help you all grow up in future. What has been more good part of it is that college has given all the students to come up and present themselves in terms of, without looking at the without looking at the, they are from different streams, right? And getting them under from the different streams and coming up, it is always good to come here in the college and get the ideas from the students, and interacting with them is one of a good part. Students have been fundamentally quite strong in what they have been delivering. So I think it's good on the part of the college to come up with such type of ideas, and we look forward with interacting with the students and coming up with all such events. Dhamodar College of Commerce and Economics is organizing for the first time a business plan competition along with the Commerce Club, the Alumni Engagement Cell and the Institutions Innovation Council. This is the first of its kind program that is happening in Goa, wherein students from various departments are participating in one team together. So we have 16 teams, around 60 to 70 participants from the BCom section, BCA, BBA, BWoc, MCom and PGDFT participating. The students are showcasing their business ideas along with the revenue model. Over the last 2 years post-pandemic, we have seen that a lot of local businesses have been flourishing. A lot of students have started their own businesses, but they've never had an opportunity to showcase their business ideas and take it to a professional level. So we decided that this would be a good chance for them, and bringing all of them together in the physical mode, we have 3 eminent judges who are from the business line, 2 chartered accountants who would be judging the event. And this is something on the lines, on a smaller scale, but on the lines of Shark Tank India. So we are giving our students an opportunity to showcase their business idea to the others. Goa 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप टुयेकार. मोर्जे वेटरन्सांनी शिवोले वेटरन्सांक 4-3 गोलांनी हारयत उड्या शिवोले जाल्ल्या फुटबॉल मॅचीत जैत मेळयले. शिवोलेच्या उडो बीच बॉयसांनी ही फुटबॉल मॅच आयोजित केली. उड्या शिवोले उडो बीच दांडा स्पोर्ट्स क्लबाच्या फुटबॉल ग्राउंडाचे उक्तावण झाले. उक्तावणाच्या निमतान ही मॅच खेळली. फायनलीत मोर्जे वेटरन्स आणि शिवोले वेटरन्सां मदीं टक्कर झाली, पूण शेवटाक ही मॅच टाय जाल्ल्यान ही मॅच ट्रायब्रेकर राउंडात पावली. ह्या राउंडात मोर्जे वेटरन्सांनी शिवोले वेटरन्सां आड 4 गोल मारीत 4-3 गोलांच्या फरकांत मॅच जिंकली. गोवा 365 खातीर शिवोलेच्यान संदीप कामोलकार. काल राज्याच्या जायत्या वाठारांनी हलकोसो पावस शिरशिरलो. IMD अदमासा प्रमाण राज्यात 26 मे मेरेन जोगला गडगडा सयत पावस पडूं येता, जाल्यार फुडल्या 2 दिसांक चडावत आनी उणें तापमान 30-26 डिग्री सेल्सियस उरतले. उपरांत तातूंत 1-2 डिग्रीन वाड जावं येता.
फकत केरळ दर्यादेग वाठारात नुस्तेकारांक खाशेली काळजी घेवपाची शिटकावणी दिल्या. आणि आयचे हे कोकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.